आमका नका आमका नका एक दो ते माझ्याकडे या गावचे एक 200 लोक आयिल्ले आपलो प्रश्न घेवन आनी आमी हांगा एज्युकेशनाक बसतले म्हणून आनी तेंच्यांनी म्हाका दिसता सगळ्या कलेक्टराक पोलीस डिपार्टमेंटाक जावं पंचायतीक सगळ्याक लेटर केलें की आमी हांगा बसता म्हणून. आनी एक्चुली पळोवपाक गेल्यार ऑर्चर्ड जमनी भितर हो प्लांट आसा. हे जमनीचें कन्वर्शन जावना आनी हेका बेकायदेशीरपणान ऑपरेट करपाक परमिशन दिल्लें आसा. आनीक जो एडिशनल डेप्युटी डायरेक्टर पंचायत आसा तेणें हेजेर स्टे दिल्ले आसा. ती खंयचे हेतून दिल्या ती म्हाका खबर ना. कारण गांव सगळो मॅक्झिमम गांव एकवटेन आसा आनी गांवांत हो प्लांट हांगा नाका. इतलो त्रास जावना हे पतीन आमकां हो गांवान हाडून घाण सोडला. रात दीस गाडयो येता घाणीच्यो. करतली कितें आमी? कशी रावपाची? आमी जगपाची कशी? आमकां जगपाक जायना हांगा. आमकां जर आमी जगपाचें जाल्यार तेणी आमकां मारपाचें आनी तेणी हांगा रावपाचें. 4 दीस येता पुलीस येता वयता पुलिसांक आमचें कितें जाल्यार पुलीस रोखडे येता आनी तेचें कितें जाल्यार पुलीस तेचें आयकता पुलीस येयना हांगा आयकोवपाक. पी साहेब येता आमकां सांगता तुमचें कितें जालें तुमचें कितें घडलें. पी साहेब येता तेचे पुरते येता वयता. आमी आपल्यार खंय येता 2 पुलीस घाल म्हटलें. आमी पुलिसीन रातची गेली पुलिसाक धाड म्हटलें. धाडले तेणी पुलीस आपणाक जाय तेन्ना तेचे पुलीस आत्तां कितें केलें आत्तां पुलीस तेचे पावता आसले. आमकां कित्याक पावना? आमी कितें गरीब लोक आमी धनगर लोक हांगा रावला. आमचे आजे पणजे हांगा मेलेले आसा. आमकां आज आमची इतली पिढी आज जावन आमचे 7 पिढीचे लोक आसा हांगासर ते ताका खबर नासतले. तो काल येवन हांगा रावन तेणी मोठो प्लॅन करून घाटी लोकांक सगळ्या लोकांक वयले हाडून हांगा सोडला आनी आमकां धमकी दिता रात दीस.